नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. फाटल्या 10 वर्सांत भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान गरिबांक सशक्त करपाचेर भर दिला अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. वेवसायीक महाविद्यालयांत प्रवेश घेवपा खातीरचे अर्ज फाल्यां सावन घेतले. हजारांनी भाविकांचे श्रद्धास्थान आशिल्ले शिरगांवचे श्रीदेवी लयराईचो नामनेचो जात्रे उत्सव आयज सावन सुरू जाता आनी हवामानांत जाल्ल्या बदलाक लागून राज्यांत पडिल्ल्या उटंगराच्या पावसान लोकां जिणेचेर परिणाम. आतां पुराय खबरो. फाटल्या 10 वर्सांत भाजपा सरकारान गरिबांक सशक्त करपाचेर आनी तांकां वयर काडपाचेर भर दिला अशें प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. इंग्लीश दिसाळ्याक दिल्ले मुलाखतींत उलयतना तांणी खरी प्रगती म्हणल्यार दरेका नागरिकाक सशक्त करप आनी तांकां यश मेळोवपा खातीर जाय आशिल्ली साधनां दिवप ही आसा हें भारतान संवसाराक दाखोवन दिलां अशें तांणी सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत 25 कोटी लोक गरिबींतल्यान भायर सरले आनी भारतांतले बेरोजगारीचें प्रमाण उणें जालें. कोट्यांनी लोकांनी आपलो वेवसाय सुरू करपा खातीर मुद्रा रिणाचो फायदो घेतला अशें तांणी सांगलें. आपल्या सरकारान गरिबांक तांच्यो मुळाव्यो गरजो पुराय करून सशक्त केल्यात आनी वेगवेगळ्या सुदारणां वरवीं देशाची अर्थवेवस्था परतून उबी केल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. लोकसभेच्या वेंचणुकेंत जैत मेळ्ळे उपरांत आपलें सरकार विकसीत भारताचें ध्येय साध्य करपा खातीर यत्न करतलें अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. वैजकी, अभियांत्रिकी, फार्मसी, आयुर्वेदीक, नर्सिंग, होमिओपॅथी ह्या वेवसायीक महाविद्यालयांत प्रवेश घेवपा खातीरचे अर्ज फाल्यां म्हळ्यार 13 मे सावन घेवपाक सुरवात जातली. दर वर्सा प्रमाण अंदू लेगीत तांत्रीक शिक्षण संचालनालया वरवीं प्रवेश प्रक्रिया जातली. तांत्रीक शिक्षण संचालनालयाच्या गोपांनी ही माहिती दिली. प्रवेशाची माहिती पुस्तिका तांत्रीक शिक्षण संचालनालयाच्या संकेतथळाचेर उपलब्ध आसा. प्रवेशाचे अर्ज 13 माय ते 24 माय 2024 हे काळांत सकाळीं 10 ते सांजे 5 वरां मेरेन सादर करचे अशी सुचोवणी आसा. आयतारा अर्ज घेवचे नात. पर्वरेचें तांत्रीक शिक्षण संचालनालय, वेर्णेचें पाद्री कॉन्सेसांव कॉलेज, फातोर्डेची डॉन बॉस्को कॉलेज, आसगांवचें आग्नेल इन्स्टिट्यूट, फर्मागुडीवेले बांदेकार फार्मसी महाविद्यालय आदी संस्थांनी प्रवेश अर्ज घेवपाची वेवस्था केल्या. इत्सूक विद्यार्थ्यांनी 24 माय मेरेन अर्ज सादर करचे. वैजकी, दांत आनी आयुर्वेदीक अभ्यासक्रमा खातीरचे प्रवेश नीट परीक्षेच्या गुणांचेर जातलो. अभियांत्रिकी पदवी प्रवेश JEE परीक्षेच्या गुणांचेर जातलो. परीक्षेचे निकाल जाहीर जावंक नासले तरी ह्या तारखे भितर प्रवेश अर्ज सादर करप आवश्यक आसा अशें तांत्रीक शिक्षण संचालनालयान कळीत केलां. प्रवेश परीक्षांचो निकाल लागले उपरांत 5 दिसां भितर विद्यार्थ्याक गुण सादर करचे पडटले. दुबय वर्ल्ड ट्रेड सेंटरांत हालींच जाल्ल्या प्रतिश्ठीत अरबी ट्रॅव्हल मार्केट दुबय 2024 हातूंत गोंय पर्यटन खात्यान राज्याच्या पर्यटन उपक्रमांचें प्रदर्शन केलें. गोंय पर्यटन हॉलाचें उक्तावण संयुक्त अरब अमिरातींतल्या भारतीय राजदूत संजय सुधीर हांचे हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार गोंय पर्यटन खात्याचे संचालक आनी GTDCचे वेवस्थापकीय संचालक सुनील आंचिपाका, IAS गोंयचे पर्यटन मंत्र्यांचे विशेष कार्य अधिकारी शॉन मेंडेस, गोंय पर्यटन विभागाचे पालवी अधिकारी श्रीमती चित्रा वेंगुर्लेकार आनी इनक्रेडिबल इंडियाचे हेर मुखेली अधिकारी हाजीर आशिल्ले. गोंयचे सांस्कृतीक दायज आनी सैमीक सोबीतकाय जागतीक मंचाचेर दाखोवपाची बांदिलकी ह्या प्रदर्शनात बळगें दिता. दुबयंत गोंयची हाजेरी पर्यटन उदरगतीचे दिशेन म्हत्वाचो मार्गदर्शक फातर थारता. जापसालदार प्रवास पद्दतीक चालना दिवपा खातीर आनी गोंयचो खाशेलो प्रस्ताव संवसाराक दाखोवपा खातीर गोंय पर्यटन खात्याचे यत्न चालू आसात. कश्ट घेतले बगर खंयचोच कलाकार व्हड जावंक पावना अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी म्हळां. मंगेशी वाठारांत 14व्या मांगिरी संगीत महोत्सवाचें उक्तावण केले उपरांत मंत्री गावडे उलयताले. क्लबाच्या संस्थापक वांगड्यांची याद करून तांकां भोवमानीत केले म्हूण मंत्री गावडे हांणी आयोजकांची तोखणाय केली. मांगिरी यूथ क्लबान सातत्यान अश्यो कार्यावळी आयोजीत करता. सातत्य राखता तीच खरी संस्था मुखार वता अशें तांणी मुखार सांगलें. संगीत महोत्सवाच्या उक्तावण सुवाळ्याक मंगेश देवस्थानचे सचीव, संस्थापक वांगडी राजू मंगेशकर, जिल्लो पंचायत वांगडी दामोदर नायक, संस्थेचे सचीव केदार मणेरकर हाजर आशिल्ले. उक्तावण सुवाळ्या उपरांत 2 सत्रांनी संगीत कार्यावळी जाल्यो. पुराय कार्यावळीचें सूत्रसंचालन सावनी दांडेकार हांणी केलें. राज्यांत आशिल्ल्या आंब्याच्या जातीची नोंद दवरपा सयत तांची जतनाय घेवपाच्या हेतान शेतकी खात्यान 2 दीस आंब्याचें प्रदर्शन घडोवन हाडपाचें थारायलां. हें प्रदर्शन
17 आनी 18 मे दिसा पणजे कला अकादमीत जातलें. शेतकी संचालक नेविल आफोन्सो हांणी ही माहिती दिल्या. विभागीय शेती कार्यालयांत प्रवेश अर्ज उपलब्ध आसात. वांटो घेवपाक इत्सूक आशिल्ल्यांनी 16 मे मेरेन अर्ज करचो. ह्या प्रदर्शनात आंब्यापासून तयार जावपी खावपाच्या पदार्थाची सर्त जातली. लोणचें, जॅम, साठां तशेंच हेर पदार्थाचें प्रदर्शन जातलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. हजारांनी भाविकांचे श्रद्धास्थान आशिल्लें गोंय आनी हेर राज्यांनी नामनेक पाविल्ले शिरगांवचे श्रीदेवी लईराईचो नामनेचो जात्रे उत्सव आयज सावन सुरू जाता. ह्या जात्रे उत्सवाक निमतान श्री लईराईच्या देवळा भोंवतणी भक्त लोकांची गर्दी जावपाक सुरवात जाल्या. श्री लईराई देवीचे धोंड व्रत स्विकारून उपास करतात आनी सवळे रावन मंगलमय वातावरणांत देवीची भक्ती करतात. सध्या दिवचल महाल सवळ्यान आनी मंगलमय वातावरणान प्रसन्न जाला. इतले मजगतीं काल 2 गणांनी व्हडलें जेवण करून गांवांतल्या लोकांकूय ह्या उत्सवांत सहभागी करून घेवन सगळ्यांक फराळ दिलो. हो जात्रोत्सव बरे भशेन जावचो म्हणून देवस्थान समितीन आनी प्रशासनान सगळी तयारी केल्या. शिरगांवची घरां रंगांनी सजल्यांत, आकर्शक आर्खांनी नटल्यांत, वेगवेगळे मांडूय उबारल्यात. हे जात्रे निमतान लाखांनी भावीक येवपाचो अदमास आशिल्ल्यान गर्दी टाळची हे खातीर उपाय येवजण आंखल्या. जात्रे निमतान 5 दीस लोकांची खूब गर्दी जाता. अग्निदिव्य साकारपा खातीर होमखंड काल राती रचून पूर्ण जाला. आयज मध्यान राती अग्निदिव्य साकारपा खातीर हजारांनी व्रतस्थ धोंड सज्ज जाल्यात. सरकारान येरादारीची, उदकाची, पार्किंग तशेंच हेर वेवस्था केल्या. भाविकांक मेकळेपणान देवीचें दर्शन घेवंक मेळचें म्हणून फावो ती तजवीज केल्या. मोगरेच्या कळ्यांक ह्या उत्सवांत मागणी आसता. ते खातीर शेकड्यांनी लोक मोगरे विकूंक गांवांत दाखल जाल्यात. सगळे कडेन मोगऱ्यांचो परमळ फांकला. काल राती हवामानात जाल्ल्या बदलाक लागून राज्यांत सगळे कडेन पावस शिवल्ला. अचकीत पडिल्ल्या पावसाक लागून लोकां जिणेचेर परिणाम जरी जालो तरी थंडसाणेक लागून लोकांच्या जिवाक थाकाय मेळ्ळ्या. 3 दीस पावस पडटलो म्हणपाचो अदमास हवामान खात्यान काल उक्तायल्लो. फाटल्या 24 वरांनी फोंड्यांत सगळ्यांत चड म्हळ्यार 38.2 मिलीमीटर म्हळ्यार 1.5 इंच जाल्यार पोरणे गोंयांत 38 मिलीमीटर म्हळ्यार 1.5 इंच पावसाची नोंद जाल्या. 1 मार्च 2024 उपरांत आतां मेरेन फोंड्यांत सगळ्यांत चड म्हळ्यार 104.8 मिलीमीटर म्हळ्यारूच 4.12 इंच पावसाची नोंद जाल्या. शुक्रारा सांजेच्या वेळार राज्यांत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्ली. ते प्रमाण सांजे वेळार 70 दिवचल फोंड्या आनी हेर वाठारांनी पावस पडलो. पावसा लागून वीज पुरवण खंडीत जाल्ली. वारें आनी वादळ मर्यादीत आशिल्लें देखून 70 आनी दिवचल वाठारांत झाडां आनी खांद्यो कोसळपाच्यो घडणुको जावंक ना. फोंड्या आनी पोरणे गोंयांत 1.5 इंचा परस चड पावसाची नोंद जाल्या. तरी केपें, मडगांव आनी काणकोण पावस पडिल्ल्याची नोंद जावंक ना. फाटल्या 24 वरांत नोंद जाल्लो पावस असो आसा. पेडण्यां 5.2 मिलीमीटर, फोंड्यां 38.2 मिलीमीटर, पणजेंत 2 मिलीमीटर, पोरणे गोंय 38 मिलीमीटर, सांखळे 3.2 मिलीमीटर, वाळपय 29.4 मिलीमीटर, दाबोळे 2.8 मिलीमीटर, मडगांवां जावंक ना. मुरगांवां 1.2 मिलीमीटर, सांगेर 1.5 मिलीमीटर पावस पडला. जाल्यार काणकोण, मडगांव आनी केपें वाठारांत पावसाची नोंद जावंक ना. इतले मजगतीं फोंडे वाठारांत काल सांजे उटंगराचो पावस पडिल्ल्यान लोकां जिणेचेर परिणाम जालो. वादळी वाऱ्या सयत जोगला मारून पावसान पुराय सैमाक झिडपून काडलो. सावयवेरें, मार्शेल, बोरये, बेतोडें, शिरोडें, मडकय, माड्डोळ, पिरवळ आनी कुंडय वाठारांत उटंगार पावसान धुमशेणां काडलीं. फोंडे नगरपालिकेन गटारां साफ करपाचें काम हातांत घेतिल्ल्यान रस्त्याचेर उदक सांचून उरलें ना. वाऱ्या नेटार खांडेपरा, बोरये, तिवरे, माशेल तशेंच फर्मागुडी वाठारांत रुखांचे खांदे घराचेर तशेंच गाडयांचेर पडिल्ल्याच्यो नोंदी जाल्यात. मात ह्या घडणुकांनी कसलीच जिवीतहानी जावंक पावली ना. वीज पुरवण खंडीत जाल्ल्यान ती सुरळीतपणान करपाक वीज कर्मचारी झुजा पावण्यार वावुरले. इतले मजगतीं गोंयांत आयज आनी फाल्यां वादळी वाऱ्या सयत किरकोळ ते मध्यम स्वरुपाचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या.
वास्कोच्या साईनगर फकीर गल्ली वाठारांत आयज सिलिंडरांतल्यान जाल्ल्या गॅस गळटेक लागून एका तरणाट्याक मरण आयलें. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण शिर्वीस सोदपाक म्हूण उत्तर प्रदेशांतल्यान 8 तरणाटे कांय दिस पयलीं गोंयांत आयिल्ले. ते वास्को 2 कुडी भाड्यान घेवन रावताले. आयज सकाळीं दुसरे कुडींतल्या इश्टांनी दार उगडलें जाल्यार 4 इश्ट बेशुध्द पडिल्ले आसले. रातभर सिलिंडर चालू उरिल्ल्यान ही घडणूक घडल्या अशें सुत्रां वरवीं कळटा. बेशुध्द पडिल्ल्या तिगांचेर बांबोळेच्या गोंय वैजकी महाविद्यालयांत उपचार चालू आसात. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. फाटल्या 10 वर्सांत भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारान गरिबांक सशक्त करपाचेर भर दिला अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. वेवसायीक महाविद्यालयांत प्रवेश घेवपा खातीरचे अर्ज फाल्यां सावन घेतले. हजारांनी भाविकांचे श्रद्धास्थान आशिल्ले शिरगांवचे श्रीदेवी लयराईचो नामनेचो जात्रे उत्सव आयज सावन सुरू जाता. आनी हवामानांत जाल्ल्या बदलाक लागून राज्यांत पडिल्ल्या उटंगाराच्या पावसान लोकां जिणेचेर परिणाम जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.